नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. ही वेळ नवी सपनां, नवे निर्णय आनी सेगीत काम करपाची आसा अशें व्हायब्रंट गुजरात संवसारीक शिखर संमेलनात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी सांगलां की 2047 मेरेन भारत $30 ट्रिलियन अर्थवेवस्था जातली. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग हांणी ब्रिटनाच्या प्रधानमंत्र्यांकडेन द्विपक्षीय मुद्द्यांचेर खोलायेन चर्चा केली. उत्तर प्रदेशांतल्या अयोध्येत राम मंदिराच्या भव्य उक्तावण सुवाळ्या खातीर तयारी नेटान सुरू आसा. आनी खेळांत दक्षिण आफ्रिकेत जावपी 4 राष्ट्रांच्या टुर्नामेंटा खातीर हॉकी इंडियान भारताचो 26 वांगड्यांचो पंगड जाहीर केला. आतां पुराय खबरो. 2047 मेरेन भारताक विकसीत करपाचे आनी फुडलीं 25 वर्सां देशाचो अमृतकाल करपाचें उतर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी परतून दिलां. काल गांधीनगरांतल्या महात्मा मंदिरांत व्हायब्रंट गुजरात ग्लोबल समीट 2024 हाच्या 10व्या आवृत्तीचें उक्तावण करतना प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें की नव्या सपनांची, नवे थाराव आनी सतत कामगिरीचो हो वेळ आसा. संयुक्त अरब अमिरातीचे राष्ट्राध्यक्ष आनी अबुधाबीचे राज्यकर्ते शेख मोहम्मद बिन जायद अल नह्यान हांणी ह्या शिखर सभेत मुखेल सोयरे म्हूण वांटो घेवप हें खूब खाशेलें आसा. हे भारत आनी UAE हांचे मदीं खोलायेन वाडत वचपी संबंद दाखयता अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. व्हायब्रंट गुजरात शिखर सभेच्या 20व्या वर्साचो उल्लेख करतना शिखर सभेत नवे विचार सादर जाल्यात आनी गुंतवणूक परताव्या खातीर नवी दारां उक्ती जाल्यात अशें ताणें सांगलें. प्रधानमंत्री मोदी हांणी मुखार सांगलें की भारताच्या G20 अध्यक्षपदाच्या वेळार फुडारा खातीर नकाशो सादर केल्लो आनी तो व्हायब्रंट गुजरात ग्लोबल समिटाच्या दृश्टिकोनान मुखार व्हरतात. शिखर सभेच्या फाटभुंयेर काल गांधीनगरांतल्या गिफ्ट शारांत जाल्ल्या ग्लोबल फिनटेक लिडरशीप फोरमांत प्रधानमंत्र्यांनी नामनेच्या वेवसायीक फुडाऱ्यांकडेन संवाद साधलो. मजगतीं शिखर सभेच्या पयल्या दिसा 2047 मेरेन विकसीत भारता खातीर गुजराताच्या रोडमॅपचे केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांच्या उपस्थितीत अनावरण जालें. भारताची अर्थवेवस्था 2047 मेरेन $30 ट्रिलियन जातली अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हिणें सांगलां. गुजरातात जाल्ल्या व्हायब्रंट गुजरात शिखर सभेत उलयतना तिणें म्हळें की 2028 मेरेन देशाची अर्थवेवस्था $5 ट्रिलियन जातली. सीतारमण हांणी सांगलें की फाटल्या 23 वर्सांत 2023 मेरेन भारतात $919 अब्ज थेट परकी गुंतवणूक जाल्या. तातूंतली 65% गुंतवणूक फाटल्या 9 वर्सांत जाल्या. देशाचे उदरगतीचे इंजीन म्हूण गुजराताच्या योगदानाची तोखणाय करून मंत्री सीतारमण हिणें सांगलें की भारताच्या GDPत गुजराताचें योगदान 8% परस चड आसा. PM गतीशक्ती उपक्रम एकात्मीक आनी अखंड मल्टीमॉडल जोडणी खातीर जागतीक बेंचमार्क म्हूण उदेता अशें ह्या वेळार उलयतना वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियूष गोयल हांणी सांगलें. व्हायब्रंट गुजरात शिखर सभेत भारतान UAE कडेन 4 समजिकायेच्यो कबलाती केल्यात अशें परराष्ट्र सचीव विनय मोहन क्वात्रा हांणी सांगलें. ह्यो कबलाती भलायकी जतनाय, नवीकरणीय उर्जा, फूड पार्क आनी लॉजिस्टिक्सच्या मळार सहकार्य आनी गुंतवणूक हांचे कडेन संबंदीत आसात. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग हांणी काल लंडनांत ब्रिटीश प्रधानमंत्री ऋषी सुनक हांची भेट घेवन द्विपक्षीय प्रश्नांचेर खोलायेन चर्चा केली. चर्चेविशीं म्हायती आशिल्ल्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी सांगिल्ल्या प्रमाण संरक्षण, वेपार आनी प्रादेशीक प्रश्नांचेर ह्या वेळार चर्चा जाल्या. भारत आनी ब्रिटन हांचे मदीं मुक्त वेपार कबलात खातीर चालू आशिल्ल्या वाटाघाटींचेरूय बसके उपरांत उलोवप जालें. ताचे आदीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग आनी तांचे ब्रिटीश समकक्ष ग्रांट शेप्स हांणी काल लंडनांत जाल्ल्या ब्रिटन इंडिया डिफेन्स CEO गोलमेज बसकेत उद्देगीक फुडाऱ्यांकडेन आनी CEO कडेन संवाद साधलो. मंत्री सिंग हांणी सांगलें की भारत सहकार, सहनिर्मिती आनी सहनविनीकरण करपा खातीर ब्रिटना वांगडा समृद्ध भारता खातीर वावुरता. बळग्यांचो समन्वय साधून दोनूय देश एकठांय व्हड कामां करूंक शकतात अशें तांणी सांगलें. ब्रिटनांतल्यान गुंतवणूक आनी तंत्रज्ञान सहकार्याक येवकार दितना रक्षा मंत्र्यांनी भारत कुशळ मनीसबळ, FDI आनी
व्यवसायाच्या समर्थक घटमूट पर्यावरण प्रणाली आणि व्हड देशी बाजारपेठेन तयार आसा अशें सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दूरदर्शी फुडारपणाखाला भारत 2047 मेरेन विकसीत अर्थव्यवस्था जावपाच्या मार्गाचेर मुखार सरता अशें रक्षा मंत्र्यांनी सांगलें. रामलल्ला विराजमानाची प्राणप्रतिष्ठा अयोध्येत 22 जानेवारीक जातली. ती शुभ तारीख लागीं पावल्या. हालींच उक्तावण जाल्ल्या महर्षी वाल्मिकी आंतरराष्ट्रीय विमानतळावयल्यान जायतीं थेट विमान उड्डाणां ह्या सप्तकात सुरू जावपाची आसात. यात्रेकरूं खातीर तशेंच आमंत्रितांक खातीर जोडणी सुदारपाक आनी हेर सुविधा वाडोवपा खातीर सरकार सगळे यत्न करतात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. सामान्य लोकां खातीर राष्ट्रपती भवनाची भोंवडी ह्या म्हयन्याचे 23 ते 29 मेरेन बंद आसतली. प्रजासत्ताक दीस परेड आनी बिटींग द रिट्रीट सेरेमनीक लागून हो निर्णय घेतला अशें राष्ट्रपतींच्या सचिवालयान निवेदनात म्हळां. केंद्रीय नुस्तेमारी, पशुपालन आनी दुग्ध वेवसाय मंत्री परषोत्तम रुपाला हांणी नुस्तेमारांक किसान क्रेडीट कार्डा सारखे कार्ड दितले अशें सांगलां. अस्तंत बंगालांतल्या दिघा हांगा ते 12व्या सागर परिक्रमाच्या कार्यावळींत उलयताले. ह्या कार्डा वरवीं नुस्तेमारांक शेतकाऱ्या सारको फायदो मेळटलो अशें तांणी सांगलां. अस्तंत बंगालांतल्या पूर्बा मेदिनीपूर जिल्ल्या खातीर पीएम मत्स्य संपदा येवजणे खाला 150 कोटी रुपया वांटप केल्यात अशी मंत्री रुपाला हांणी म्हायती दिली. तशेंच केंद्र सरकारान शंकरपूर नुस्तें बंदरा खातीर 45 कोटी रुपया वांटप केल्यात. नुस्तें सुकोवपा खातीर थंयच्या नुस्तेकारांक येवपी अडचणींचेर केंद्र सरकार लक्ष दिता अशें ताणें सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या सोशल मिडिया हँडलाचेर श्री रामजी पधारे हे भक्ती भजन शेअर केलां. हे भजन उस्मान मीर हांणी गायलां जाल्यार ओम दवे आनी गौरांग पाला हांच्यांनी तें रचिल्लें आसा. पाकिस्तान तेहरीक-ए-इन्साफ पक्षाक बेरेस्तारा आपले बॅट वेंचणुकेचें चिन्ह परत मेळ्ळें. पाकिस्तानाच्या वेंचणूक आयोगान ह्या पक्षाक बॅट चिन्ह न वापरपाचो दिल्लो आदेश पेशावर उच्च न्यायालयान रद्द केल्या उपरांत पक्षाक बॅट हे वेंचणुकेचें चिन्ह परत मेळ्ळां अशें ARI न्यूजान म्हळां. आयच्यान वायव्य भारतात दिसाची शिंयाच्या ल्हाराची परिस्थिती उणी जावपाची शक्यताय आसा असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. फुडले 4 ते 5 दीस वायव्य भारतांतल्या कांय वाठारांनी सकाळच्या वेळार दाट धुकें उरपाची शक्यताय आसा. फुडले 2 दीस तमिळनाडू, केरळ, कर्नाटक दर्यादेग आनी लक्षद्वीपाचेर कांय सुवातींनी मध्यम प्रमाणात पावस पडटलो आनी उपरांत हवामान सामान्य आसतलें असो अदमास IMDन उक्तायला. हवामान खात्यान सांगलां की आयज दिल्लीत कांय सुवातींनी आनी उत्तर प्रदेश आनी उत्तराखंडात कांय वाठारांनी कुडकुड्याचें शीं कायम आसतलें. तशेंच फुडल्या 3 ते 4 दिसांत मध्य आनी उदेंत भारतांतल्या जायत्या वाठारांनी उण्यांत उणें तापमान 2 ते 3 अंश सेल्सियस देंवपाचो अदमास आसा. फुडल्या 5 दिसांत देशभर शिंयाच्या ल्हाराची परिस्थितीची शक्यताय ना असोय अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. दक्षिण आफ्रिकेंतल्या केपटावनात 22 जानेवारी सावन सुरू जावपी 4 राष्ट्रांच्या टुर्नामेंटा खातीर हॉकी इंडियान भारताचो 26 वांगड्यांचो पंगड जाहीर केला. भारतासयत फ्रांस, नेदरलँड आनी यजमान दक्षिण आफ्रिकेचे पंगड पॅरीस ऑलिंपिकाचे तयारे खातीर म्हत्वाचे मानपी हे सर्तींत वांटो घेतले. हरमनप्रीत सिंगाक पंगडाचो कर्णधार जाल्यार ह्या वर्साचो सर्वश्रेष्ठ FIHचो खेळगडो पुरस्कार फावो जाल्लो हार्दिक सिंग उपकर्णधार आसतलो. कनिश्ठ पांवड्यार बरी कामगिरी करपी तरणाटे खेळगडे अरिजीत सिंग हुंडल आनी बॉबी सिंग धामी हांचो ह्या पंगडात आस्पाव केला. दादल्यांच्या क्रिकेटांत आयज मोहालींतल्या पंजाब क्रिकेट असोसिएशन IS बिंद्रा स्टेडियमात जावपी 3 मॅचींच्या मालिकेच्या पयल्या T20 सर्तींत भारत अफगाणिस्ताना कडेन खेळटलो. मॅच सांजे 7 वरांचेर सुरू जातली. कर्णधार रोहित शर्मा 14 म्हयन्यां उपरांत पयलेच खेपे सगळ्यांत ल्हान फॉर्मॅटांत भारताचें फुडारपण करपाक परत येतलो. आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. ही वेळ नवी सपनां, नवे निर्णय आनी सेगीत काम करपाची आसा अशें व्हायब्रंट गुजरात संवसारीक शिखर संमेलनात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हिणें सांगलां की 2047 मेरेन भारत $30 ट्रिलियन अर्थवेवस्था जातली. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग हांणी ब्रिटनाच्या प्रधानमंत्र्यांकडेन केली द्विपक्षीय मुद्द्यांचेर खोलायेन चर्चा.
उत्तर प्रदेशातल्या अयोध्येत राम मंदिराच्या भव्य उक्तावण सोहळ्या खातीर तयारी नेटान सुरू. आनी खेळात दक्षिण आफ्रिकेंतल्या केपटावनात जावपी 4 राष्ट्रांच्या टुर्नामेंटा खातीर हॉकी इंडियान भारताचो 26 वांगड्यांचो पंगड केलो जाहीर. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.